नमस्कार. समेस्त पळोवप्यांक माय मोगाचो उर्बेद भरीत येवकार. इश्टानो, प्रादेशीक खबरां विभाग पणजी दूरदर्शन हांचे वतीन एक खासा कार्यावळींत समेस्तांक सांगपाक खोस भोगता की 15 नोव्हेंबर हो दर वर्सा आमच्या देशांत जनजातीय गौरव दिवस म्हणून मनयल्लो वता गेली 10 वर्सां. आनी ताज्या फाटलें म्हत्व म्हणजे त्या दिसा आमच्या देशाचो एक महान सुपूत भगवान बिरसा मुंडा हाणें आपले जीवन शहीद जाल्लो देशा खातीर, आनी तांची ही जयंती. त्या संदर्भान 15 नोव्हेंबर ह्या दिसा पंतप्रधानाचे हस्तुकी काल खुंटी झारखंड राज्य हांगा जनजातीय कम्युनिटीचे वेलफेअर करपा खातीर भारत विकसीत संकल्प यात्रेचे आरंभ जाल्लो आसा. आनी ती यात्रा 25 जानेवारी मेरेन जवळ जवळ संपूर्ण देशभर भोंवतली. आनी तातूंत जनजातीय जे आमचे कम्युनिटी आसा तांचे कल्याण आनी तांचे अपलिफ्टमेंट हाजे खातीर काम करपाचें आसा. हे विशयाचेर विस्तारान उलोवपा खातीर आज पणजे दूरदर्शन स्टुडियोंत म्हजे बरोबर आसात प्रोफेसर सुदेश गावडे, जे सहायक प्राध्यापक मानसोपचार संस्था बांबोळे हांगा ते कार्यरत आसात. आनी ते गोंय सरकारचे वतीन खांडेपार हे गांवांत स्वयंपूर्ण मित्र म्हणूनय वावर पळयतात. पयलीं ते समाज कल्याण खात्याचे सहाय्यक संचालकूय आशिल्ले. आनी तांचो ह्या विशयाचेर गाढो अभ्यास आसा. पयलीं तांकां आमी ह्या कार्यावळींत तांचो येवकार करुया. नमस्कार. तुमकां पयलीं सुवातीर जशें आमी म्हणलां 15 नोव्हेंबर हो दीस आमकां भारत देशांत एक सुवर्ण अक्षरांनी बरोवपाचो दीस, कारण एक 25 वर्सांचो तरूण आमचो भगवान बिरसा मुंडा हाजें जीवन 25 वर्सांचे आयु तांकां फक्त मेळिल्लें. तांणी अमलाग्र बदल करपाचो आज खुबश्यो सवलती हे आमी तांकां एसटी म्हणटात जनजातीय जमाती हांकां मेळिल्ले आसात आनी मेळच्योय बी असो आवेश आसा. पूण त्या काळार ब्रिटीश सरकार जेन्ना हांगा राज्य करताले तांणी लढो दिल्लो. आनी तांची जयंती 15 नोव्हेंबर ही जनजातीय गौरव दिवस म्हूण मनयता. तुमी आमचे पळोवपी जे आसात पणजे दूरदर्शनाचे, तांकां पयले सुवातेर हाजेर मातशी उजवाड घाला. सगळ्यांत पयलीं भगवान बिरसा मुंडा हांकां म्हजें नमन. असो थोर स्वातंत्र्य सैनीक जेणे संपूर्ण जनजाती समुदायाक च्या विकासा खातीर पूर्णपणे संघर्श केलो आनी हेचो जल्म 15 नोव्हेंबर 1875 सालांत जाला. जवळ जवळ आतां 148वी जयंती मनयता. संपूर्ण भारतभर मोठ्या प्रमाणान ही त्याची जयंती मनयली वता. त्याचे कारणच म्हटल्यार ह्या महामानवान आमच्या संपूर्ण भारताच्या विकासा खातीर, भारताच्या खास करून जनजाती लोकांचेर जे अन्याय जाताले किंवा त्यांची जे अडचणी आशिल्ल्यो, फॉरेस्ट रिलेटेड अडचणी आसतल्यो, लँड रिलेटेड अडचणी आसतल्यो, त्यो सगळे मात करपा खातीर सगळे लोकांक एकठांय घेवन ताणें मुवमेंटूय सुरू केले. हांचो जल्म उलिहातू बंगाल प्रेजिडेंसी पयलींची आनी आतांचे झारखंड हितून जाल्लो. जशें हांवें म्हटलें की 15 नोव्हेंबर 1875 आनी तेची आयुश्य जें आशिल्लें जेमतेम 25 वर्सांचें. पूण ह्या 25 वर्सांच्या आयुश्यान ताणें जे समाजा खातीर योगदान दिलें, जशें की लोकां भितर जागृती निर्माण करप, त्या वेळार ब्रिटिशाचें राज्य आशिल्लें, ब्रिटिशा विरोधात चळवळ करप, चळवळींत खास करून महिला ताणें इनवॉल्व करप आनी जेणे करून ह्या लोकांक फुडें काडून जे येणारे जे होणारे अत्याचार जे आशिल्ले ते पयस करपा खातीर ही वॉज अ लिडर. ही बिलोंग्स टू मुंडा जे ट्रायब्स आसात, पुणून तो फक्त मुंडा ट्रायबाचोच लिडर लिमिटेड नाशिल्लो. बाकीचे जे ट्रायब्स आशिल्ले तेवूय तेजे लिडरशिपीचे अंडर मोठ्या प्रमाणान काम करताले. आज 148व्या जयंतीन 15 नोव्हेंबरान जाले आनी ह्या जयंती निमतान भारत सरकारान आमी फाटली 3 वर्सां पळयता जनजाती गौरव दिवस ह्या महामानवाच्या नांवान संपूर्ण देशभर मनयलो वता आनी इट इज अ प्राऊड मुवमेंट फॉर
ऑल शेड्यूल ट्राइब्स प्रिमिटिव ट्राइब्स ऑफ इंडिया कारण इतक्यो अश्यो जनजाती आसा त्यांचे जीवन आमी समजून घेऊपाक आमकां कितकेशेच दीस लागतले हय कितकेशेच लिटरेचर अवेलेबल आसा सो अशा महामानवाचे लोकां मदीं जागृती जावप खास करून जनजाती आणि त्याच बरोबर बाकीचे समाजा मध्ये सुद्धा की अवघ्या 2500 वर्षां सुद्धा मनीस किदे करू शकता विकास करपा खातीर किदें करूं शकता आनी लोकांचो उदरगती खातीर लोकांक एकठांय घेवन फुडें वचपाक किदें करूं शकता हें ताणें दाखोवन दिल्लें आसा आनी त्याच निमतान जशें आमी आज पळयता की विकसीत भारत संकल्प यात्रा ही संपूर्ण देशभर 15 नोव्हेंबर पासून ती 25 जानेवारी संपूर्ण भारतभर जातली गांव पातळीचेर हितून बिरसा मंडळ त्याच बरोबर वेगवेगळ्यो सरकारच्यो येवजण्यो आसात ते लोकां पर्यंत पावोवपाचो भारत सरकार प्रयत्न करतलो आमच्या गोंयानूय बी आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान साऊथ गोवाच्यान आमी सुरू केल्या 15 नोव्हेंबराच्यान जेणे करून लोकांक जी केंद्र सरकारची वेगवेगळी डिपार्टमेंट जागृताय त्याची त्या स्किमीच्यो जागृताय जावची म्हणून हय सुदेश बाब तुम्ही आता म्हणले पळया आज जर पळत न्हय आमचे जे पळय मागाशिल्ले जमाती आसा तांकां खुबशे प्रमाणान खुबशे कल्याणकारी येवजण्यो ह्यो त्यो पाविल्ल्यो आसात आनी पावोवपाचो यत्न बेसबर पद्दतीन चलता जेन्ना आमी एक धांवती नजर अशी आमच्या भगवान बिरसा मुंडाचे जिणेचेर घालतात तुमकां कशें दिसता आज आमचे कडेन मोबायल आसा एन्ड्रॉयड आसा सगळें तंत्रगिन्यान आसा तांणी हें काम तांकां तुमी म्हणले तशें सगळे तरेचो मदत तांचे समाजाचे लोकांची मेळिल्ली आनी बाकीचे समाजाची मदत मेळत आसतली हातूंत तुमी जे पळय वाचन केलां तुमकां अशें एक तांचे जिवनाचे एक जिणेचे एक 2-3 अशे पैलू जे तुमकां दिसतात जे कित्याक तो एक तरणाटो तरणाचे पिरायेचो मनीस जे आयचे तरणाट्यांनी आत्मसात करपाचे तुमी कितें सांगूं शकता जशें आमी 1875 तेजे जल्म जालो म्हणटा ज्या वेळार एज्युकेशन सुद्दां तशें सर्वसामान्य मनशा कडेन पावनाशिल्लें पूण ह्यांनी मिशनरी स्कुलान आपलें शिक्षण घेतलें त्याच बरोबर ताणें जे समस्या पळयल्यो लोकां भितर अशिक्षितपणां किंवा आमी म्हणया अंधश्रद्धा हे सगळें पयस करपा खातीर प्रयत्न केलो त्याच बरोबर लोकांक आपले जिणे बरें जावपा खातीर लोकांनी कितें करपाक जाय किंवा जी ब्रिटीश राजवट आसा तेज्या अगेन्स्ट जेन्ना काम करता आसतना आमी जेन्ना त्याचो जो मुवमेंट मुंडा रिवॉल्ट म्हणटा किंवा उगलून मुवमेंट म्हणटा संथालानूय केलो मागीर आणि मागीर इतलेंच न्ही की त्यांच्या ह्या सगळ्या चळवळीच्या आधाराचेर जो मोठ्या प्रमाणात महिला वर्ग जो आशिल्लो तो सुद्धा सहभागी झालो की ज्याने आमी आता वुमन एम्पॉवरमेंट आता म्हणटा बट इफ यू गो बॅक टू द 1875 हे आदर्श उदाहरण आसा की त्याने ट्रायबल कम्युनिटीचा असून सुद्धा महिलांक कितके महत्व दिले त्याच्या नंतर टेनन्सी लँडलॉर्ड तुमकां खबर आसा की जनजाती आणि लँडलॉर्डाचो लँडलॉर्ड लोकांचो कायम संघर्ष असता अजूनही असा पण त्या वेळार त्याने संघर्ष त्या वेळार त्यांनी संघर्ष करपा खातीर जनजातीच्या समुदायात प्रोत्साहित केले त्यांचे बरोबर रावले आणि त्यानुसार टेनन्सी ऍक्टूय बी त्या वेळार येयलो कारण इट इज अ रिझल्ट ऑफ हीज मुवमेंट एफर्ट्स इट इज अ कंबायन एफर्ट्स जे म्हणटा की तो फक्त ऍक्ट न्ही सगळे लोकांक घेवन फुडें गेलो जरी आमी म्हणटा की कितकेश्योच आमच्यो जमाती आसा आनी तो मुंडा समाज जरी आसलो आमी अशें पळयता की जेन्ना पुस्तकां वाचता तेन्ना आमी अशें पळयता की बाकीच्या ज्यो जनजाती आशिल्ल्यो त्यो सुद्दां लोक तांकां तेंच्यांनी आपल्याक लिडर मानलेलो हय आतां सुदेश बाब भारत सरकारची एक योजना एक भारत श्रेश्ठ भारत आनी तातूंत गोंय आनी झारखंड हे सिस्टर स्टेट्स म्हणजे भयणी राज्य अशें म्हणून नमूद केल्लें आसा आनी बरे पैकी काम चालू आसा शिक्षण क्षेत्रांत म्हण तूं देवाण घेवाण चालू आसा झारखंडाचे भाव भयण हांगा येता आमचे लोक थंय वता तांचें खाणां तांची रहन सहन म्हणटा तशी तांचे उत्सव आनी विंगड विंगड बाकीचे तत्सम हांची एकामेकाक हांव कित्याक म्हणटा हें काय काल प्रधानमंत्र्यान तांच्या गांवांत ते गेल्ले
जे जाग्यार भगवान बिरसा मुंडा ब्रिटिशांनी वीक दिवन मारले थंयच्यान जें स्मारक केल्लें आसा, म्हणजे ती जेलूच आज स्मारक जाल्ली आहा. म्हणजे एक आंगार एक कांटो येता जेन्ना आमी हो संघर्ष पळयतात, कित्याक आज संघर्श दुसरे भशेन करपाचे पडटा लोकांक, पूण हाजेर गोंयचे आमचे झारखंडा कडेन ते भशेन एक नातें अशें दिसना तुमकां? तुमी एकदम बरी येवजण सांगली की एक भारत श्रेश्ठ भारत सुदैवान ती स्किमी इम्प्लिमेंटेशनान म्हाजो थोडो हातभार आशिल्लो. नेहरू युवा केंद्र जे आसा आमचें संघटन आसा ते एक भारत श्रेश्ठ भारत ही स्कीम राबयता, आनी हे स्किमी अंतर्गत खास करून आमचे गांवाचे तीन शेड्यूल ट्रायब्स भुरगे खांडेपारचे दोन चेडे आनी एक चली आनी बाकीचे पूर्ण गोंयचे भुरगे झारखंडान वचून रावले, आनी इतकेच न्ही थंय रावले नंतर झारखंडाचे लोक हांगा येयले बरोबर, आनी जेन्ना वेगवेगळ्या येवजणे म्हणा किंवा कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम म्हणा वेगवेगळे मार्गदर्शन करपाचे येयले, म्हाका एक दीस संदी मेळ्ळी की ते झारखंडचे भुरग्यांक ह्या एक श्रेश्ठ भारत जो आसा तितून मार्गदर्शन करपाची संदी मेळ्ळी. आनी ही जी देवाणघेवाण आसा ती मोठ्या प्रमाणान जावपाक जाय. जर आमी जशें म्हणटा जन जाती गौरव दिवस किंवा आतां विकसीत भारत संकल्प ह्या निमतान आमी मोठ्या प्रमाणान जनजाती लोकां पर्यंत पावपाची आवश्यकता आसा. कारण जरी स्किम्स जाल्यो तरी सुद्दां लोकां पर्यंत पावोन शेवटच्या घटकाक मेळप हे गरजेचे, कित्याक पेपरार असचे पेक्षा प्रत्यक्षात मेळप हे अत्यंत महत्वाचे आसा. कळ्ळें? तेतूंतले एक उपक्रम हो एक भारत श्रेश्ठ भारत. हय हय. आतां जर पळयत न्ही सुरेश बाब, आमच्या पळोवप्यांकूय खबर आसतलें की आतां सरकार जो चलता पळय तो अंत्योदय तत्वाचेर चलता. अंत्योदय तत्व म्हणजे जो गांवांत निमाणो मनीस आसा. आतां तुमी आतांच म्हणलें तशें की भारत विकसीत संकल्प यात्रेचें काल पंतप्रधानाचे हस्तुकी हे खुंटी गांवांत झारखंड राज्याच्या ताचो प्रारंभ जाल्लो आसा, आनी तो एक बरो मोठो प्रोग्राम भारत सरकारच्या वतीन राबयल्लो वतलो. तो 25 जानेवारी मेरेन चलतलो. आनी हे कित्याक म्हणजे हातूंत प्रामुख्यान जे आमचे मागाशिल्ल्यो जमाती आसात तांकां आमी शेड्युल ट्रायब्स म्हणटा, जे आमच्या देशाच्यो 7.5% लोकसंख्याक तांकां 7.5% आरक्षण मेळटा शिक्षणांत नोकऱ्यांनी भारत सरकारच्या. आनी तशें पळयत जाल्यार विंगड विंगड जमाती आमच्यो शेड्युल ट्रायबान कॅटेगरायज जाल्ल्यो आसा, तरी पूण जशें भारत सरकाराच्या रिपोर्टा प्रमाणे म्हणटा 75 जनजाती अश्यो आसात कॅटेगरायज केल्ल्यो ज्यो इनएक्सेसिबल अजून सुद्दां तांचे कडेन आमी पावूना. आनी हाजे खातीर 24,000 करोडाचो भारत सरकारचे वतीन मोठो प्रोग्राम हो राबयल्लो वतलो. आतां हाजेर तुमी मातशें उजवाड घाला. भारत सरकारचो हो उपक्रम जो आसा अत्यंत म्हत्वाचो आसा, जेणे करून जशें तुमी म्हटलें 75 डिफरंट ट्रायब्स आसा आमच्या गोंयानूय ट्रायब्स आसा. हय. ह्या लोकां पर्यंत जर पावतलो जाल्यार एडमिनिस्ट्रेशन एट डोवर स्टेप हे अत्यंत म्हत्वाचे आसा. कित्याक गांवगिऱ्या वाठारांत जे लोक रावता आमकां बरोबर जरी आमी आजुनूय जर टॅक्नोलॉजी वापरता पूण आजुनूय अशे लोक आसा की जांकां ह्या गोश्टी पासून वंचीत आसा. सो तांकां तेंचे पर्यंत पावप हे अत्यंत म्हत्वाचे आसा. आनी तेन्ना जेन्ना ह्या भारत सरकारच्या उपक्रमान जो विकसीत भारत संकल्प यात्रा म्हणटा त्या उपक्रमाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गांव पातळीचेर सरकारी अधिकारी वतले. आमच्या गोंयानूय बी 2 जिल्हे आसा साऊथ गोवाच्यान सुरवात जाल्या, जेणे करून वेगवेगळी सरकारची सेंट्रल गव्हर्मेंटाची जी वेगवेगळी खाती आसा त्या खात्याच्यो सगळ्यो येवजण्यो लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न आसतलो. हे कित्याक लागून जरी आमी पळयलें की जनजाती आसा लोक आसा स्किमी आसा पूण तरी आसतना ज्या प्रमाणान त्यो पावपाक जाय आशिल्ल्यो त्या प्रमाणान पावले. ताका कारणां वेगवेगळीं आसूं शकता, कारणां वेगवेगळीं आसूं शकता, पण ती कारणां न पळयता आमी फुडें कसो वचप हे भारत सरकारान ह्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत
पावपाचो हावे हावेच आसा. सुरेशबाब म्हत्वाचें म्हणल्यार कितें, जशें आमी आतां आमच्या देशाची 75 वर्सां सोंपोवन आमी एक मोठी आघाडी घेता, भरारी घेवपाचो यत्न चालू आहा. 2047 आमचो देश 100 वर्सांचो जातलो तेन्ना आमी अशें म्हणू शकचे ना की अजुनूय आमचे 28 लाख भाव आनी भयणी ज्यो ह्यो 75 कॅटेगरीसान ज्यो आमी मागाशिल्ल्यो जमाती म्हणटा. हांव कित्या खातीर हो प्रधानमंत्र्याचे आमचे भारत सरकाराची तुस्त कित्याक करपाक जाय, कारण तांकां मुळावे जे पळय गरजो आसात जिणेच्यो त्यो अजून पर्यंत मेळना. हाजेर तुमी कितें म्हणटा? म्हणजे आमी 75 वर्सां जालीं, आमी तंत्रज्ञान इतलें मेळयलें करता, आमी आमची 5वी अर्थकारण आसा जगांतलें, पूण तरी पूण 28 लाख लोक. सादारणत तुमी जशें सांगलें की संपूर्ण भारतभर वेगवेगळी परिस्थिती आसा, आमच्या गोंयांत वेगळी परिस्थिती आसा, बाकीच्या राज्यांनी वेगळी परिस्थिती आसा. आतां ह्या लोकां पर्यंत जर पावतले जाल्यार एक्सेसिबिलिटी ही अत्यंत म्हत्वाची आसा. आतां एक्सेसिबिलिटी वेगवेगळ्या प्रकार असू शकता, रोड असू शकता, टॅक्नोलॉजी आसता, शाळा असू शकता. आतां हो उपक्रम जर तुमी राबयतले त्याच बरोबर सरकार आसात, सरकारा बरोबर गांव पातळीचेर किंवा ह्या जनजाती लोकां खातीर काम करणारी ज्यो संस्था आसा हांचे संगनमत कॉर्डिनेशन जर आसले बरे पैकी जाल्यार मोठे प्रमाणान जावंक शकता. त्याच बरोबर ह्या समाजाचे जे एज्युकेटेड लोक आसा, आतां हांव त्या समाजाचो, म्हाका संदी मेळ्ळ्या फुडें वचपाची, सो हांवें म्हाजे बरोबर बाकीच्या लोकांक घेवन फुडें वचप हे अत्यंत म्हत्वाचें. असो जर सगळ्यांनी प्रयत्न केलो, आमचे गोंयांत आतां 12 तालुके आसा, 12 तालुक्यां भितर वेगवेगळे गांव आसा, 191 पंचायत आसा. ह्या सगळ्या पंचायतीन ज्या ज्या भागांत ज्या ज्या गांवांत जनजाती समुदाय मोठ्या प्रमाणान आसा आनी थंय शिकलेले सवरलेले लोक आसा किंवा संस्था आसा, कित कितें 20 पेक्षा जास्त संस्था आसा, बरोबर, ह्या संस्थान हो हेचो पूर्ण अभ्यास करपाक जाय. म्हणजे कसो की असणारे स्किम्स, लागणारे डॉक्युमेंट्स, तितून असणारे त्रुटी, तितून असणारे स्कोप फॉर अमेंडमेंट, हे वेळोवेळी जे शिकलेले मनीस आसा त्यांनी जर त्याचो पाठ पुरावा करून लोकां पर्यंत पावपाचो जर प्रयत्न केलो जाल्यार हे सहज शक्य आसा की सरकारची येवजणी आसा ते लोकां पर्यंत आमी पावोवंक शकता. हातूंत दुसरो आनी एक दुसरो भाग म्हणटात पळय, आतां जेन्ना आमी मुळावे हे जे आसा पळय तांचे अपलिफ्टमेंट करपा खातीर मुळाव्यो सवलती, म्हणजे आमी म्हणटा तेन्ना शिक्षण आनी भलायकी हे मेन येता. हातूंत ह्यो एकलव्य शाळा ज्यो पळय आसात ह्यो तुमकां कितें दिसता, कित्याक तुमी आतां म्हणलें की आपूण ते एक समाजाचो एक घटक, जेन्ना तुमकां कितें दिसता ते एकलव्य शाळा आसा आमच्या गोंयानूय काणकोण म्हालान आमचे सभापतीचे आसा, पूण ह्यो एकलव्य शाळा ज्यो आसा ह्यो कित पर्यंत हे जे पळय आमचे मागाशिल्ल्यो जमाती आसा ज्यो सामक्यो अश्यो गांवगिऱ्या वाठारांत सामक्यो अश्यो रिमोट हातून आसात, प्रिमिटीव अशें तांकां आमी इंग्लीश भाशेन म्हणपाक जाले जाल्यार हांकां ह्यो एकलव्य शाळांतल्यानूय भुरगे आज कॉम्पिटेटीव एग्जामी, जशें तुमी अजून म्हणलें, IAS सारके IPS सारके जाल्ले आसा. म्हणटकूच हें जागृताय करपा खातीर ही जी पळय येवजण जी पळय खूब आसा सुरवात केल्ली आसा 24,000 करोडाची, ही कित पर्यंत यशस्वी 25 जानेर मेरेन ताका हें आसा प्राज आसा तितलें म्हणसर. जशें हांवें तुमकां सांगलें की कांय ठिकाणी एक्सेसिबिलिटी ना, अशा राज्यांनी अशा जिल्ह्यांनी अशा गांवांनी एकलव्य जी येवजण आसा शाळा ज्यो त्यो अत्यंत लोकांक उपयोगी आसा. कारण आमी सुद्दां आतां गोंयांत सुद्दां जर पळयत गोंयांत खंय एकलव्य शाळा केल्या, ज्या जाग्यार काणकोण भाग, काणकोण भाग असो भाग आसा ज्या भागांत लोकांक अजूनय बी 5-5 किलोमिटर चलोन वचचें पडटा. एकलव्य शाळा ही अत्यंत बरो उपक्रम आसा जेणे करून गांवगिऱ्या वाठारांतले जे जनजातीचे भुरगे आसा रेजिडेन्शियल ते रेजिडेन्शियल शाळेंत शिकतले. आनी रेजिडेन्शियल शाळा जेन्ना म्हणटा तुम्ही आता पळयत आसतले पयलींच्या काळांत आश्रम आसताले, बरोबर, आनी आश्रमान सगळे जडण घडण भुरग्या जाताले. तशें जेन्ना रेजिडेन्शियल आसता देर इज अ स्कोप फॉर डेवलपमेंट ऑफ ऑल द
स्टूडंट्स कारण ते वेगवेगळे उपक्रम घेऊपाक मेळटा जसे की कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामी बद्दल तुम्ही ट्रेनिंग देऊ शकता नेट सेट देऊ शकता भुरग्यांचे तुम्ही लहानपणापासून संस्कार व्यवस्थित जाता कारण त्यांना घराकडे दोन वेळचे अन्न मिळपा कठीण असतं पण रेझिडेन्शियल स्कूल ज्यांना असतात त्याची शाश्वती असता बाबा त्यांना अन्न वस्त्र बेसिक जे आम्ही म्हणतात अन्न वस्त्र निवारा ही सरकारच्या माध्यमातल्यान त्या लोकांक भुरग्यांक व्यवस्थित मेळू शकता सो त्याका लागून हो एकलव्य जो उपक्रम असा तो अत्यंत बरो असा आणि कितकेशा राज्यांनी एकलव्य शाळा ते वाढवले असा एकलव्य शाळा जो असा तो त्याचं स्प्रेड मोठ्या प्रमाणात केले असा कारण त्याचे रिझल्ट्स बरे असा कळले नाही सो ती एक काळाची गरज असा ज्या जाग्यार ॲक्सेसिबिलिटी ना किंवा अजूनही रिमोट एरियन जे लोक राहतात त्या भुरग्यां खातीर अत्यंत महत्वाचे असा हय आता जर आम्ही केंद्र सरकारच्यो कल्याणकारी ज्यो येवजण्यो ज्यो गेल्या एक तप एक 10 वर्सांनी ज्यो विंगड विंगड येवजण्यो म्हणजे तातूंत शिक्षणाच्यो आसतल्यो तातूंत तुजें सेवींग स्मॉल सेवींग जनधन म्हणा भलायकेच्यो आसतल्यो आनी विंगड विंगड तत्सम ह्यो येवजण्यो खऱ्या अर्थान त्या मागाशिल्ले जमातींतले जे प्रिमिटीव लोक आसा प्रधानमंत्र्यान जशें काल उद्देशून म्हळ्ळें इंग्लिशीन सॅच्युरेशन पॉयंट मेरेन पावूं जाय ह्यो येवजण्यो म्हणजे हें सॅच्युरेशन पॉयंट म्हणजे ताका सामको 100% युटिलायजेशन कशें जें जशें तरतूद केल्ली आसा 24,000 करोडाची ही ह्यो ज्यो पळय सगळ्यो येवजण्यो ज्यो आसा तुम्ही आतां एक शब्द वापरलो ते इनएक्सेसिबल तांकां एक्सेसिबल करपा खातीर जे शहरी भागांतले लोक आसतले जावं ते बाबू लोक ब्युरोक्रसींतले आसतले किंवां त्याच समाजाचे आसूं येता तांकां एक सोंपे पद्दत जावं येता आपल्या भावंड म्हणजे समाज बांधवा कडेन मेळपाक आनी ती येवजण समजावपाक कित्याक तांकां मुळावें शिक्षण ना आनी तांकां व्हडलें व्हडलें सांगून तांकां तातूंत अर्थ कांय येवचो ना हाजेर तुमी कितें म्हणटा केंद्र सरकाराच्यो येवजण्यो पावोवपाचो हावेस जशें तुमी सांगले की जनधन आसतली आनी वेगवेगळ्यो येवजण्यो आसतल्यो जशें की प्रायम मिनिस्टर जिवन ज्योती ज्योती योजना आसा उजाला प्रायम मिनिस्टर उज्वला सुरक्षा विमा योजना आसा तुमी म्हणटा गॅसाची आसा पी एम एफ ई आसा एफ एम ई आसा सो आतां जशें आमी जेन्ना जनजाती पळयता लोक पळयता आज पर्यंत पिक्चर अशें आसा की गरीब कश्टकरी समाज ह्या लोकां पर्यंत पावपा खातीर जे हांवें ऑलरेडी म्हटलें की जे ऑलरेडी त्या समाजांतल्यान वयर सरल्या तांणी प्रयत्न करूंकूच जायोच पूण त्याच बरोबर ह्या स्किमीचें इम्पॉर्टन्स म्हत्व जशें की आतां प्रधानमंत्री जीवन ज्योती योजना 18 ते 50 वयोगटाचे मनीस हितून एनरोल जावंक शकता 436 रुपया ताका वर्साक भरचे जर करता करता पुरुश जर समजा ताका डॅथ येयले जाल्यार ताज्या फॅमिलीक 2 लाख मेळूंक शकता जशें आमी पळयता की ह्या समाजान काही वेळार थोडे एडिक्शनूय हो एक भाग आसता करता करता पुरुश जर गेलो जाल्यार फॅमिलीचें कितें सो ताका लागून केंद्र ही प्रायम मिनिस्टर जिवन ज्योती योजना किंवां प्रायम मिनिस्टर सुरक्षा विमा योजना जितून 18 ते 70 वर्सांचो एक्सिडेंटल डेथ जाला 20 रुपया भरपाच्या वर्सांक जाल्यार ताज्या फॅमिलीक 2 लाख रुपया मेळूंक शकता दोनी जर एनरोलमेंट केले 4 लाख रुपया मेळूंक शकता ताज्या नंतर आमी जे पी एम एफ ई म्हटले की फूड प्रोसेसिंग प्रायम मिनिस्टर फूड प्रोसेसिंग हितून जर कोणी लोणचे पापड करपाचो बिजनेस किंवां तेल काडपाचो बिजनेस किंवां अशे वेगवेगळे घरगुती बिजनेस जे हितून खाणाचे रिलेटेड जे वस्तू आसा त्या खातीर सरकार प्रायम मिनिस्टर योजनेच्या अंतर्गत आमकां कितकेशेच त्या मनशाक महिला वर्गाक किंवा बाकीच्या लोकांक ग्रांट्स मेळटा त्या ग्रांट्साचो उपयोग करून फायदो घेवपाक आनी एक महत्वाचे जशें उदो तुमी म्हळे की भगवान बिरसा मुंडा 148 वर्सां पयलीं म्हणू येना आमी 120 वर्सां 25 वर्सां पयलीं सहज म्हणू येता 125 वर्सां पयलीं तांणी बायलांक एकठांय केलें आनी आज तोच उपक्रम आमचे सामकार आसा म्हणजे आपमजत गट जेन्ना आमी विमेन लेड एम्पावरमेंट म्हणटा तातूंत ह्यो जे पळय मागाशिल्ले 75 जमाती आसा तांकां सुद्दां एकठांय व्हरपाचो आपमजत गट मदत करूंक शकना नक्कीच
ह्या गटूच नाही, हांवें जशें म्हटलें की वेगवेगळ्यो संस्था ह्या जनजाती लोकांच्यो किंवा बाकीच्यो सुद्दां ज्यो संस्था जनजाती लोकां खातीर काम करता हेचो मोठो फायदो लोकां खातीर जावंक शकता. आनी तितून भितर आमी नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायजेशन किंवा तुमी म्हटलें तशें सेल्फ हेल्प ग्रूप म्हणटा, सेल्फ हेल्प ग्रूप की ह्या समाजांतल्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक सुद्दां केंद्र पातळीचेर त्याच्या भितर राज्य पातळीचेर सुद्दां वेगवेगळ्यो येवजण्यो आसा जेणे करून ते आपली उदरगत करूं येता. आतां वता वता आमचे कडेन वेळ थोडो आशिल्ल्यान सुरेश बाब, गोंयान तुमी आतां ते समाजाचेच एक घटक. गोंयान जर पळय 2003 8 आमच्यो जनजाती तांकां हो दर्जो दिल्लो आसा. 11 तांकां तांचे विंगड विंगड हें दिवपाचो यत्न चालू आसा सरकारचो. आतां गेली 20 वर्सां तुमी एक 30 सेकंदां भितर कसो कितें वाटचाल अशी सादारणतः 2003 जें म्हटलें तुमी, 2003 गावडा कुणबी आनी वेळी ह्या तीन जमातींक दर्जो दिलो. पूण ताजे पयलीं 5 कम्युनिटी आशिल्ली ऑलरेडी नोटिफायड शेड्यूल ट्रायब, जशें की आमी म्हणटात सिद्धी, नायके, वर्ली, दुबला, दोडिया, ह्यो 5 आशिल्ल्यो. मोठ्या प्रमाणान गोंयान जर पळयत गावडा कुणबी वेळी 2003 हे जालें. आनी 2011 वेगवेगळ्यो येवजण्यो ट्रायबलाच्यो राबयता. महत्वाचें जें आसा डॉक्युमेंटेशन जो पार्ट आसा तो जर वेवस्थीत जालो किंवां त्यो स्किमी जेन्ना करता आसतना ज्या जाग्यार अडचण आसा थंय अमेंडमेंट करून जर सुटसुटीत केले जाल्यार लोकां पर्यंत मोठ्या प्रमाणांत पावूंक शकता. जशें आमी म्हटलें 8 जमाती 10.23 पॉप्युलेशन 12% रिजर्वेशन इन जॉब्स एन्ड एज्युकेशन हेचें प्रोपर इम्प्लिमेंटेशन जावपाक गरज आसा. तें जर जालें जाल्यार एम्पावर जावपाक चड वेळ लागचें ना. किंवां कॉन्स्टिट्युशनान जी जी प्रोविजन दिल्ली आसा शेड्यूल ट्रायब्स लोकां खातीर तेचे जर दोनी बाजूनी सरकार एज वेल एज जमातीच्या लोकांनी तेचो पाठपुरावो केलो, वेळोवेळी कॉर्डिनेशन जालें, उलोवप जालें आनी तेजे नंतर स्किमी लोकां पर्यंत पावोवपाचो जर प्रयत्न केलो जाल्यार अत्यंत हांव म्हणजे ठामपणेन सांगूंक शकता की जे भारत सरकारचे स्वप्न आसा की सगळे लोकांक पर्यंत पावपाचे विकसित भारत संकल्प यात्रा जी खऱ्या अर्थान ती खऱ्या अर्थान सार्थक जातली आनी गोंयानूय बी तेजे मोठ्या सुरेश बाब तुमी हांगा आयले आनी ह्या विशयाचेर उलोवपाक सारकें खूब आहा, पूण लिमिटेड टायमा भितर इतलो उजवाड घालो आनी तांच्या भगवान बिरसा मुंडा जिणेचे कार्याचेर उजवाड घालो. पणजे दूरदर्शन केंद्रा वतीन आमी तुमचे आभारी आहा. देव बरें करूं. नमस्कार. Thank you.